हो फोन हांव तेकड दवरला न्हय ओ थंय दवरला. हां कोण अशें पुरो. हॅलो गोविंदराया कसन रे इतलो तूं फोन केला मू? आतां थंय रात की सांजे रे? ओ उलोवच्याक भारी नाजूकर उलयता न्हय मनांत एक उतरांत एक. कितले म्हळ्यार तूं व्यापारस्त न्हय. तूं कसन उलयतस रे गोविंदराया, म्हाका एकूय अर्थ जाता मुरे. हां अर्थ जायना आबा तुका, अर्थ कशी जावचे? तुका एक चले चेडूं आशिल्लें जाल्यार कळटाशिल्लें. गोविंदराया हांव आंगडीन तस आमी कसने उलयला रे हांगा पुरा जनाक कळटा. ते कसन विशय म्हणून करेक्ट उलय, अशी सुत्तू बळसून हंगसून निंचून पुरा उलो नाका. कसन चुकी जाल्या मिगेल कडेन तुका न्हू सांग म्हाका, स्पश्ट जावन उलय तूं. हां जायत रे अण्णा, स्पश्ट जावन निमगिता. निखिताक तूं दुवेल म्हणके पळयत आशिल्लें न्हय? होय आतांय तशीची, तिका मिगेल धूव म्हणून लेखला हांवें. हो हो तशी धूव म्हूण लेखिल तेन्ना तिगेल कश्ट सुखय तूं पळोवका न्हय? हांव तिगेले कश्ट सुख पुरा पळयतस रे, हांव जबाबदारी घेतस तिगेले. ती कॉलेजा वता, हॉस्टेला वता, मागीर तिका मनाक येयली तेन्ना पुरा हंग येता. जाल्यार तूं कसल्याक हांगा येयली आमा, तुका वजुचक न्ही नावें कॉलेज नावें पुरा निमगीत हांव. आनी हांव कसं कोरका रे? हां हय हय तोंडान तूं पुरो निमगीत तूं. जाल्यार मिगेल चेरडान दुड्डू निमगिला मात्र तुका दिवचें जायना न्हय? हां कसने दुड्डू दिवचें जायना न्हय? कसन उलयत रे तूं? हांव तुगेले धुवेक दुड्डू दिना म्हणटा वे? तूं दुड्डू दिना म्हूण सांगिल ना, तशें म्हूण दिल्लेल ना न्हय? गोविंदराया समा उलय तूं, म्हाका मात्ती वायट करून घाल नाका. कसन विशय म्हूण सांग म्हाका. मिगेल धुवेन कॉलेजा खंयची खातीर दुड्डू दवका म्हणलेलें तेन्ना तूं दिल्लें ना खंय मू? आं पुडेक पंत ती निमगिल तेन्ना आज दिता फाय दिता म्हणून लांबेल खंय मू? ह्या पंत दिवचेक जायना. तूं हांगा हॉस्टेलान शिकचें, तुका ल्हान तूं कसन पेटत की तांतू तूं सुदार सुका प्रमाण जोर केल खंय मू? कसने हांव तिका दुड्डू दिनी खंय वे? कोण सांगील तुका हें पुरा? आं पळय गोविंदराया, मिगेल आनी तुगेले बांधवी वायट करूंक कोणकीची मसलत करता ती, तिके जागृती. निकिताक हांव चेरडा पशी चड कोन्न पळोवंक येतस. तिका दुड्डू दिना म्हणटा रे हांव, तिका हांव सुमार पंत दुड्डू दिला रे. ओ तूं भारी बुद्दंतस रे अण्णा. तूं अशी सांगल्यार हांव निकिताक निमगिना म्हूण तूं लेखला. मिगेले तुगेले बांधव वाट करच्याक कोणाले काम न्हय. मिगेले धुवेन सांगिल्लें तीन तुगे लागीं दुडवा खातीर त्या मने मागल्या खंय मू, तूं तिका दिल्लेल ना खंय मू? खाली एक 2000 दिवच्याक तूं तिका तितले लांबेला खंय मू? आं दुसरें ना बांधव वायट केलें म्हणून आतां काणी कसकस की सांगता न्हय. तुकाची भाव भावल चेडूं म्हणजे खंयचे प्रिती ना आनी दुसरो कोणालकी वयरी नाकनातील काणी सांगता तूं. ना रे मारया, तुगेले धुवेन निमगिल तेन्ना पुरा दिला रे हांव. ते कॉलेजाक कोणके कश्टार आसा, आमी पुरा नाटक करून दुड्डू वट्टू कोन्न तिका दिता आसत म्हणलेलें तेन्ना हांव कसने कितें निमगीन अशी 15,000 दिला रे. जाय जाल्यार तुगेले धुवेक निमगी रे. आं 15,000 तूं तिका दिल्ल्या वे? तिणें कसने सांगनी मू हें? अण्णा पट्टी सांगू नाका, हांव मिगेल धुवेक आपयसीत थंय. नाका नाका आतां नाका, आनी एक वार वचो हांव थंय येता, एदरा एदरा राबोवन निमगोया तिका. पळय हांव तिका दुड्डू दिलेल व्हय, ती तूं कसं म्हणली की म्हाका गोतना रे, म्हाका त्या गतीना. एक काम करया, आजी धांवन वच्चो, तिका हांग घेवच्याक सांग, व्हिडिओ कॉल करुया. तुगेले एत्रका दवो हांव तिका दुड दिला की ना म्हणून. री देवाल फोट आपूण हांव सांगता रे. हा अण्णा तूं कसन सांगतस? बदल हय वे तिका तूं तितले दुड दिलेले? होय रे हांव तिका दुड दिला. तत्तवळ येवन तें कश्ट आसा हें कश्ट आसा, म्हाका ताका दिवका हाका दिवका कसने पुणी सांगता आसता. आनी तुका फोन कोन्न सांगता कसो लेका म्हणून हांव दिताच रे, तूं दिल्यार कितें हांव दिल्यार कितें म्हणून. तें पुरो वच्चो. तुका आनीक एक विशय गोतस वे, तूं दूर आसा, तूं टेंशन कोन्न घेता म्हूण हांव सांगनी गोतस वे तुका. हा कसन विशय रे सांग रे अण्णा. हॉस्टेला दुखून वार्डनान फोन केलेले, ही सम कॉलेजाक वतना रुमाक सम याना कसं म्हूण विचारसी ती म्हणून. मागीर हांवें तशी अशी कोण विचारसिल्ले, विचारसूच म्हळ्यार आनी कोणालाग विचारसूच सांग, आमगेल चेडल बग्गे दुसरे लाग निमगुचे तत्वे. तीची हांगा एक पंत कॉलेज टायमारी हांगा येयली, 2 दीस राबून वता म्हणलेली. मागीर म्हाका मोबायल हाता दुखून पत्राड खावका म्हण आशे तशी अशी म्हणलेली. हांव हय कितकी म्हूण लेखले. आतां तूं सांगचे आनी वार्डनान फोन केलेले पुरा पळयतना विशय कसन की आसा म्हण दिसता रे. अण्णा सुत्तू बळसून उरलो नाका, विशय कसो म्हूण करेक्ट सांग. हा कसन सांगचे रे, हे चिके सूक्ष्म विशयो. तूं मागीर चूक इलेक्शन आज्जा, तुका मिगेल वयरी आतां इतलो कोप आसा जाल्यार आतां सांगका म्हण दिसता सांगून सोडटा. पळय आमगेल घरा कामाक सुंदरी म्हण एकली येता, तिणें आमगेल निकीत आनी दुसरो कोण की एक चल्ले ना हांगा आमगेल गांवचे भायरी चुरणी गुड्ड आसा पळय, थंय बैसून उल्लोचे पळयला खंय. मागीर हांगाय कोण की पुरो उलयत आशिल्ली ती, एकली चल्ली एक चल्ले लोट्टू थंय चुरणी गुड्डार बसता म्हणून. जाल्यार हांव नमगलेल ना रे. अशीच एक उतराक निकिताक निमगिले, ती ना म्हणलेली. मागीर हांव सुंदरीक कामा दुखून काण घाल रे. हें पुरो तुका सांगचें नाका म्हूण लेखिलें, जाल्यार तूं आजेशी उलयतना म्हाका सांगता ती दल रे. कसने दावो गोविंदराया निकिता आमगेले घरा चेडो तिगेल वयरी संशय म्हूण न्हय रे. जाल्यार हें पुरा पळयतना कसले की आलोचन करका म्हूण दिसता रे. अण्णा मिगेल दुवेल वयरी कसने एक विशय उरलेले री जाग्रत पळोवंक गे. मिगेल धुव भंगार, तिका तसल पुरो दुर्बुद्धी ना. हांगा दुखून थंय वचून त्या हळ्ळीन तसल कोंचकी चल्लेलोट्टू ती त्या चुरणी गुड्डांतू थंय थंय बैसून ती पट्टांग मरतवे. हें तूं चिकत तशें कल्पन हें. अण्णा तूं इतलें एक कील मट्टार उलयत म्हूण हांव लेक्क नेसिलें. नाका रे अण्णा, तूं मिगेल दुवेक 1 रुपय दुड्डू दिवच नाका आनी तीन तुमगेल घरा येवचें नाका. नाका ती हॉस्टेलांत तूं राबो. आनी एक काम करता, आनी 1 वर्षच म्हाका हांगा हे प्रोजेक्ट जाल मागीर हांव आनी मिगेल बायल थंय येवन खंय पूण एक भाडें घर पूण कोण राबून तिगेलें एज्युकेशन कंप्लीट करता ती. तुगेल सावसूं नाका. ये गोविंदराया तशें कशें लेकरे उलयता? ना रे हांव कसने नमगनी रे. हे पुरो कसन विशय म्हूण तुवें एक चूर आलोचन करी म्हूण सांगील रे, तितलेंच रे. हॅलो हॅलो. अय्यो देवा, हो फोनू दवरलो मू, कसो करचें आतां? हें पुरो पळयतना सुंदरीन छे म्हाका कसो लेक कसन जावन अशें पुरो. एक काम करता, फाय सकाळींची हांवाची हॉस्टेला वता, हांव कसन विशय म्हूण पळयता. मम्मा मम्मा एक चुरो हांग येतात वे मम्मा? चेरडप्पय मामू चिकेची हेकड गुंतत्वे. हो सुंदरी, तू कसे लागो हंगा इल्या? मम्मा ते पूरा कसलेक म्हणू वाटेर सांगता मम्मा. अर्जंट अर्जंट मम्मा, दय कोर्नु मिगेलो टेयत मम्मा. तुमके व्हड विशय कळचेच मम्मा. हा व्हड विशय कळचेच वे सुंदरी. पळय तुका कामां दुखून भायर गेल्ला हांवें आनी कसकसांकी नाटक कोरून वपास काम घेवयेत म्हूण लेखूं नाका. म्हाका चड उलो तितले ताळमे नात. म्हाका पश्टक मात्ती वायट जावन गेल्ला. नुतो वच तूं हांग दुखून. मम्मा तुम्ही दय कोण येऊ का मम्मा? एक पंता पळो का तीच मम्मा. हा ही कोण गो सुंदरी? तुगेल पर वकालत करच्याक ही कापून हळ्ळी तूं? मम्मा तुम्ही म्हाका कसन सवका की मागीर सवाती. म्हाका एक स्ट्रॉंग अनुमान येयला. प्रत्यक्ष जावन तुमी पळोवं दय कोरून दय कोरून आमगेल घरा येयात मम्मा. तुमके खोड विशय कळचे आसा. वग्गे येयात मम्मा, आतां चड टायम ना मम्मा. येय सुंदरी, तुका तूं कसं म्हूण लेखले गो? तूं सांगील कुठलं हांव येवचें हांव कसं तुमगेल घरा चाड वे? पळय म्हाका फस्ट मात्ती वायट जावन गेला. तूं कसकसें की सांगू नाका. तुमगेल घरा आयल्यार आनी कसं नासता. तुगेल आनी तुगेल बमणाले कसन एक लढाई आसच्या पुरो. मिगेल्याक त्या प्रहाणाक तुवा. मम्मा हे तुमगेल घराचे खबर मम्मा. चड टाइम ना मम्मा. दय कोण येत मम्मा, एक पण ती येते. हे चली चेडवल जीवना प्रश्न मम्मा. दय कोण येत मम्मा. आनी इतलें सांगता आसा ती म्हळ्यार कसं की विशय आस का? कसं करचें आतां? असो वचून पळयता. हा दायच बिणी हांव तुमगेलो टेता. पळय मागीर कसं फरकट विशय जाल्यार हांव मात्र नुत्रापतलें न्हय. मम्मा विशय कसा म्हणू पूर्ती म्हाका गोतना. जाल्यार मिगेल मन सांगतास ते हांव पळयलेले विशय तेंची म्हणू. आतां चड टायम ना मम्मा. एक पंत मम्मा, मागीर तशें जाल्यार तुमी म्हाका मारनु चिरनु घालाती होडना मम्मा. जाल्यार आतां एक पंत मिगेलो टेयत मम्मा. हा तुकाय विशय पूर्ती जावन गोतना. कसन गो कसन उलयतस गो तुवा? मम्मा एक गादेस नवे कण्णारे कंडರು ಪರಾಂಬರಿಸಿ ನೋಡು ಮುಣು ತಶಿ ಮಮ್ಮ. ಹೇ आतां एक परीक्षे कालू हंगा सुंदरी मायल परीक्षा की ना आनी कोणाला परीक्षा की ना कोणाकी फलितांश मेळत की कसं नाही किती करेक्ट गोत ना मम्मा. आम्ही पुरा जणांना वचून पळयला मात्र कळतं मम्मा. मम्मा चर्च पुरा कुछ टाइम ना मम्मा. आता चर्च कुछ टाइम ही नहीं है. दय कोर मम्मा आमगेलो टेयत मम्मा. तुमका कसं नाही ತೊಂದ್ರೆ जायना मम्मा. तुम तितले अनुमान असले री आमगेलो टेवच्याक भंय असले री दुसरं कोणाक आपोवंक घेवन येत मम्मा. पोलिसांच्या कापून हाडल्यार येडना मम्मा. येयत मम्मा. हा दायत हांव एकलोची येता. ते विशय कसो म्हूण पळोवया.